भुरग्यानो, ही काणी म्हाका म्हज्या आज्जेन सांगलेली। एक आसलो रागीट शिव। रागीट म्हणजे जेका राग खूब येता पळय तो शिव एका रानान रावतालो। रानांतली सगळी जनावरां आसली पळय ती तेका भियेताली। शिवाच्या मनान येता तेन्ना तो आपल्या गुफेंतल्यान भायर सरतालो आनी जे जनावर तेका मेळटा पळय त्या जनावरांक तो मारून उडयतालो आनी मागीर सुशेगाद खातालो। खाल्या उपरांत तो आपल्या गुफेंत परत येतालो आनी न्हिदतालो। तेच्याच गुफेंत आनी एक धाकटुलें बीळ आसलें। त्या बिळान एक हुशार असो उंदीर रावतालो। जेन्ना शिव घरा कडेन आसनासलो पळय तेन्ना तेचें सगळें घर ससपातालो। हांगा थंय वयर सकयल नाचत रावतालो। एक दीस शिव घरा कडेन न्हिदोन आसलो तेन्ना हळूच उंदीर भायर आयलो आनी हांगा थंय भोंवपाक लागलो। भोंवता भोंवता तो शिवाच्या आंगाचेर पासून चडलो। शिवाक पयलींच राग येतालो आनी तेणीन म्हटलें, ए माझ्या घरान कोण येयला रे? फुडल्यान तरी यो। कोण तरी येयला, फुडल्यान येवन तरी दाखय। जंगलातल्या जनावरांक हांव येता तेन्ना सारको भंय दिसता आनी माझ्या घरान येवपाक कोणाक भंय दिसोंक ना। उंदराचो जीव पयलींच इल्लो असो तो भियेलो पूण तेणें शिवाक दाखोवन दिवंक ना की तो भियेलो म्हणून। भियेत भियेत तो शिवाच्या फुडल्यान येयलो। शिवाच्या फुडल्यान तो मान सकयल घालून उबो रावलो। शिवाक तो म्हणपाक लागलो, म्हाका प्लीज मारूं नाकाय। आयज जर तुवें म्हाका सोडून दिलें जाल्यार फाल्यां हांव तुका केन्ना ना केन्ना मदत करपाक फुडें सरतलो। हा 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 हा। शिव म्हणपाक लागलो, बरें बरें पळोवया। अशेंच खूब म्हयने जावन गेले। शिव ही गजाल विसरून गेल्लो की तेणें उंदराक सोडलेलें म्हूण। एक दिसा तेका अशीच भूक लागलेली आनी रानान तो कितें तरी मेळटा काय म्हणून पळयतालो। पूण अचानक शिव एका शिकाराच्या जाळ्यान अडकलो। ताणें मोठ्यान आवाज काडलो पूण सगळीं जनावरां थंयसर लागीं आसलेली ती पळोवन गेली। तांकां दिसलें की शिव येयला आतां तेंकां खावपाक म्हूण। शिवाचो आवाज त्या धाकटुल्या हुंदरान आयकलो। हुंदरान मनान म्हटलें, आयज कितें जालें तर ह्या शिवाचें? हो भायरचो आवाज करता इतलो व्हडल्यान। उंदीर धांवत गेलो आनी पळयता तर कितें, शिव जाळ्यान शिरकला। ताणें चड चिंतूंक ना। आपले दांत आसले पळय त्या दांतांनी जाळें कातरपाक सुरवात केलें। हुंदराक चड टायम लागूंक ना शिवाक त्या जाळ्यांतल्यान भायर काडपाक। शिवाक कळोन येयलें की कोणायकूय तें दिसता न्हू पळय तेजे वयल्यान धाकटो लेकूंक जायना म्हूण। शिवान त्या हुंदराची खूब तोखणाय केली आनी हुंदराक तेजी तोखणाय आयकून खूब बरें दिसलें। तर भुरग्यानो, ह्या काणये वयल्यान आमी अशें शिकलीं की कोणाकूय आमी धाकटो लेकूंक जायना। दुसरो मनीस आमकां केन्ना उपयोगाक पडटलो तो नेम ना। आनी एक तुमकां सांगपाक हांव विसरलो, ह्या चॅनलाक बेगींतल्या बेगीन सबस्क्रायब करा कित्याक की ह्या चॅनलाचेर काणयो तुमकां अश्योच मेळटल्यो। आनी हो व्हिडिओ शेअर नक्की करा।